तुझे समोर येता दर्शन तुझे केम सोमिया तुझे समोर येता दर्शन तुझ्या आज दुनिया नवे जीवित हांव जोडटा दर्शन तुझ्या आज दुनिया नवे जीवित हांव जोडटा दर्शन तुझे केम सोमिया तुझे समोर हांव येता दर्शन तुझे केम सोमिया तुझे समोर हांव येता दर्शन तुझ्या आज दुनिया नवे जीवित हांव जोडटा दर्शन तुझ्या आज दुनिया नवे जीवित हांव जोडटा सगली चिंता ही मोची तुका हांव ती भेटयता सगली चिंता ही मोची तुका हांव ती भेटयता कर्ण्यो आनी सर मागणी समर्पून तुका दिता कर्ण्यो आनी सर मागणी समर्पून तुका दिता दर्शन तुझे घेवन सोमिया तुझे समोर हांव येता दर्शन तुझ्या आज दुनिया नवे जीवित हांव जोडटा ओय सोम्या या दुनिया मुखांतर तुझें दर्शन तूं दिताय आनी और विश्वास दवरून हे तुझें दर्शन घेवंक हांव हांगासर आसां हे सगळ्या जेजू क्रिस्ता या उड्या रुपार खरेपणी हजर आसून तुझ्या मोगाचो तुझे काकुळटीचो तुझे जतनेचो स्पर्श तूं आमकां सगळ्यांक दिताय आनी हो स्पर्श घेवंक आमी हांगासर आसां आमची चिंतना आमच्या मतींत आसचे कळवळे आमची खंत आमची बेजाराय ती तुझे समोर आमी दवरता आनी हे जेजू या हर एकांती तूं आसाय तूं सांगात दिवन आसाय आमचो हात धर तूं आमकां फुडें व्हरताय म्हणलो विश्वास घेवन आमी हांगासर आसां वय मोगाळा जेजू तुवें दिवच्या सांगातपणान आमच्या ह्या कश्टांच्या जिवितांत तुझे तावन आमकां मेळच्या स्पर्शान आमचें जिवीत नवें जाता आमचें जिवीत सोबीत जाता आमचें जिवीत ताजो शेवट जोडूंक शकता आनी देखून ये जेजू तुझे समोर आमी आसां तुझे आराधन करूंक तुझे दर्शन घेवंक आनी तुझे
स्पर्श आम्ही आपणावंक आमचे मागणे ऐकून घे आणि आम्ही आशेवचे आम्ही तुझे तावन मागचे ते आमकां जोड दी Curpeso adar tu di mai pasan sedang seca Curpeso adar tu di Tiagi seven mugn zauncha Udar mon maka tu di Tiagi seven mugn zauncha Udar mon maka tu di Dasham tujhe gem sumia Tujhe samadhan yeda Spasham tuja az dunia Nove jivit hazorta Dasham tujhe gem sumia Tujhe samadhan yeda Spasham tuja az dunia Nove jivit hazorta Hallelujah, hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. हर गांत का जैसो हम प्राप्त का जैसो सुदित का जैसो दिन वास्तांत का जैसो भक्तितांत का जैसो महिमा का जैसो आराधना का जैसो हर सिद्धांत का जैसो यीशुवे स्तोत्र यीशुवे नमन यीशुवे वंदने यीशुवे आराधने हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu म्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या वर बळाचेर विश्वास दवरंक तुझ्या वर सक्तेचेर विश्वास दवरंक त्या तुझ्या बळान त्या तुझ्या सक्तेन आमकां हर एकल्यांक तूं सांबाळताय म्हणली अखंड पातळीन दवरून तुवें आमकां सांबाळून व्हरच्याक तुवें आमचे जिवीत आशिर्वादांनी भरच्याक आमच्या हर एका कश्टांत आमच्या हर एका समस्यांत आमच्या हर एका अशीर चिंतपात आमच्या पातकांच्या वडण्यांत तुवें आमकां भायर वडच्याक तुझी कृपा मागोवंक तुजो आधार मागोवंक हांगासर आयलेल्या हांगासर तुजे समोर आसलेल्या तुजे समोर दिंबेर पडोवन मागणी करतल्या हर एकल्यांचेर तुजी बिरमो तुजी काकुळतीचे दीस घाल तुजे काकुळतीन मात्र आमकां तुजे तावन आधार घेवंक साध्य जाता तुजे काकुळती वरवीं मात्र तूं आमकां तुजो मोग करूंक तुजी दया दिवंक तूं आमकां सकताय येशू जेजू क्रिस्ता हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर आनी ज्या कोणा खातीर हांगासर आमी मागोवंक आसा तांचेर हर एकल्यांचेर तुजे काकुळतीचे दीस घाल ज्या कश्टांतल्या ज्या अनवरांतल्या ज्या समस्यांतल्या ज्या पिड्यांतले ती भायर येवंक अतिरेकतात तांचो हात धरून तुजे स्पर्श दिवन तांकां त्या कश्टांतल्या त्या अनवरांतले भायर काड म्हणून येशू जेजू क्रिस्ता तुजे लागीं आमी विश्वासान आनी पातयेन आनी व्हड भावार्थान मागता हालेलुया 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 हालेलुया
अर्घां तुका सुम्यां जेजू अर्घां तुका सुम्यां जेजू वगळाप तुका सुम्यां जेजू वगळाप तुका सुम्यां जेजू स्तुती तुका सुम्यां जेजू तुका सुम्यां जय जेजू जय तुका सुम्यां जेजू जय तुका सुम्यां वंदितां जेजू तुका सुम्यां जेजू वंदितां तुका सुम्यां महिमां जेजू तुका सुम्यां महिमा जेजू तुका सुम्यां आराधना तुका सुम्यां आराधना जेजू तुका सुम्यां जेजू हालेलुया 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 आमी सोमेस्तां बसया मोगाळ बाबान आनी भयणीनो जर आमी लुकाची सुवार्थ काडली जाल्यार तातूंत 11वो अवस्वर 23वी वळ अशें म्हणटा जो कोण म्हज्या सांगाता पुंजायना तो निजायकी शिंपडायता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया म्हज्या उपरांत ही उतरां म्हणात जो कोण म्हज्या सांगाता पुंजायना वडल्यान म्हणा जो कोण म्हज्या सांगाता पुंजायना तो निजायके शिंपडायता म्हणा तो निजायके शिंपडायता वय मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो देवा सोवे आमी पुंजयल्यार मात्र तें उरता तें आमचें जाता तें अनुभव करूंक आमी शकता जर मोगाळ बाबान आनी भयणीनो देवाक पयस दवरून देवाची म्हाका गरज ना अशें आमी लेखून जें कितें हांवें देवाक दिवंक आसा तें देवाक दिनासतना रावोन जावंक पुरो म्हजो वेळ देवाक दिनासतना रावोन जो कितें आधार म्हाका येता तो देवातावन येता म्हणून वळखून घेनासतना सगळें म्हजे वरवीं जाता म्हजे सक्ते वरवीं जाता म्हज्या हुशारकाये वरवीं जाता म्हज्या दुडवा वरवीं जाता म्हज्या आस्तबतके वरवीं जाता म्हज्या पयशा वरवीं जाता असलें चिंताप घेवन मोगाळ भावान आनी भयणीनो जर हांव सगळें पुंजायता हांव कितें करता हांव निजायके तें शिंपडायता तें निजायके शिंपडायता तें म्हाका अनुभव करूंक मेळना म्हज्या हाताक आयिल्लें म्हज्या तोंडाक पावना म्हज्या तोंडाक पावल्यार तें जिरवण जायना वय मोगाळ बाबान आनी भयणीनो त्या खातीर आमी हांगासर आसां ह्या देवा सोवें सगळें करूंक त्या देवा मुखांतर आमकां मेळच्या त्या सक्तेन आमचो वावर करूंक आमचे प्रयत्न करूंक आमची जबाबदारी पाळोवंक आमचें जिवीत जियोंक त्या देखून आमी हांगासर आसां आनी अशें आमी जियेत आसतना मोगाळ बाबान आनी भयणीनो कितें जाता आमी आरायता तें आमचें जाता मात्र न्हय आमचें जावन उरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाळ बाबान आनी भयणीनो होस अर्थ दिवचे उतरां परत आमकां जुवांवचे सुवार्थेन मेळटात जर 15वो अवस्वर आमी काडलो जाल्यार 5वी वळ आमी काडली जाल्यार थंयसर जेजू कितें म्हणटा की म्हळ्यार म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी व्हडल्यान म्हणया म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात हांगासर ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसलेलो जेजू आज आमच्या लागीं उलोवन म्हणटा म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात आनी हें वाक्य मोगाळ भावान आनी भयणीनो नेगेटिवली घाल्लें आसा तेंत पॉझिटिवली ह्या धनात्मक रितीन आमी घालचें जाल्यार आमी अशें म्हणया जेजू कितें म्हणटा म्हजे सोबें तुमी सगळें करूंक शकतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पळया जेजू नेगेटिवली कितें म्हणटा की म्हळ्यार म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात ताचो आनी एक अर्थ पॉझिटिवली कसो आसा की म्हळ्यार म्हजे सोबें तुमी सगळें करूंक शकतात आज आमी कोणा सांगात आसां जेजू सांगात आसां वो वेळ
आमी जेजू सांगता करसूंच्याक कितलेशे पैणकन ह्या शिरांदारांनी वाळच्या त्या पावसाक लागून त्या पावसाची सैत परवा करिनासतना आमकां कळीत आसा जांपराव उडपी तावन हांगासर केरेकट्टेक जर तुमी सिद्धापूर तावन हालाडी तावन आयल्यात जाल्यार आमचो मारोग सगळो गेला आनी पैण करचें बारीक कश्टांचें आनी तेंय लेकीन आसतना आज तुमी हांगासर आयल्यात ह्या सोम्या सोवें रावच्याक ह्या सोम्या सोवें उरच्याक पळया मोगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या सोम्या सांगाता आयच्या दिसा ह्या तुमी करशिल्ल्याचो फळ जावन तुमचें जिवीत तुमच्या जिवितांत तुमी कितें करतात तुमच्या जिवितांत तें तुमी कितें आशेतात तुमच्या जिवितांत जें कितें सदां तुमी करूंक अत्रेकतात तें सगळें फळादीक जाता तुमच्या जिवितांत कितेंय असाध्य आसलें तें वो सोमे जेजू क्रिस्त तो साध्य करता कित्याक म्हळ्यार ह्या सोम्या जेजू क्रिस्तानच आमकां सांगलेलें आसा मुझे सांगाता तुमी सगळें करूंक शकतात सगळें करूंक शकतात तुमी करूंक शकनासलेलें कांयच ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मोगाळ भावान बिनिनो ह्या सोम्या सोवें आमी करूंक जायनासलेलें कांयच ना आनी जेजू आमकां आज हे आश्वासन दिता हे प्रॉमिस दिता तो हे प्रॉमिस दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 परत मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी किर्तनाक गेल्या जाल्यार जर आमी किर्तन काडलें जाल्यार 127 कीर्तन 127 कीर्तन पयली वळ हे आमकां सत्तांक कळीत आसचें कीर्तन जायते फावटी ह्या किर्तना विशयांत आमी आयकलां आमी हें कीर्तन सांगलां ह्या किर्तनाच्यो वळ्यो आमकां परिचीत आनी त्यो वळी कश्यो आसात जर देव घर बांदिना वावराड्यांचो वावर व्यर्थ जर आमचो देव आमचें घर आमचे आसबदेक आमचें काम आमच्या भुरग्यांक आमच्या मनजातेंक आमी केल्ली कृशी कितेंय जावं जर आमचो देव तें सगळें राखून व्हरिना आमचो राखवाल्यांचो वावर व्यर्थ आमचो राखवाल्यांचो वावर व्यर्थ मुखारसून तो म्हणटा आमी सकाळीं बेगीन उठचें व्यर्थ आमी राती तोडव करून टेंशन काण घेवन वर्क फ्रॉम होम लेट नाईट वरेग काम करून कंप्युटरा मुखार बसून आनी कितें करून तकली धाडावन तडपडे त्या रितीन आमी काम करता न्ही गे काम करता जर असलें काम करता आसतना जावं आमची भुरगीं शिकतात व्हड व्हड साधन करीचें म्हणून आशेतात रातचें न्हीद कळटात आमी पळयता साधन न्ही गे जर हें आमचें साधन जाता आसतना वो जर देव आमच्या साधनांत ना आमच्या साधनांत ताजो सांगात ना ताजो सांगात आमी आमच्या साधनांत विसारिना आमचें साधन कितें जाता व्यर्थ जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हो देव सगळें फळादी करता सगळें शेवटाक पावता सगळें सफळ करता आनी सगळें आमच्या जिवितांत बरें जायशें करता हे घडीभर मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमचे दोळे धांपया आमच्या जिणयेंत ताका आपोवया आमच्या वावरांत ताका आपोवया आमच्या चलत्या जिणयेंत ताका आपोवया आमच्या भुरग्यांच्या शिकपांत ताजो सांगात ताणें दिवच्याक मागया कोण कामांचे सोदनेर आसा तांकां ताजो सांगात दी म्हणून मागया कोण
पिडे खातीर चिकित्सा घेवन आसा आस्पत्रेंत आसा तांकां आदार दी म्हणून आमी मागया जें कितें आमच्या जिवितांत आमी आशेता जें आमचें करूंक आमी प्रयत्न करता त्या प्रयत्नांत आमकां सांगात दी म्हणून आमी मागया पैणार आसलेल्यां खातीर आमी मागया विजा खातीर राखोन आसलेल्यांक बरें काम आशेन बऱ्या कामांची सोदना करून आसलेल्यांक हर एकल्यां पासत आमी मागया वो जेजू आमकां सांगात दिवन दी वो जेजू आमच्या प्रयत्नांत आमकां आधार दिवन दी म्हणून आमी मागया आनी जेजू लागीं आमी सांगया जेजू हांव पाती येता हांव विश्वासता म्हजे विणें कांयच जायना पूण तुज्या सांगाता सगळें जाता त्या देखून हे जेजू म्हजे थंय ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या भुरग्यांक सांगात दिवंक ये म्हज्या कुटुंबांच्यांक आधार दिवंक ये कश्टान पिड्यान समस्यांत आसलेल्यांक सांगात दिवंक ये आनी तांच्या सांगाता रावन तांच्या जिवितान सगळें तूं साध्य कर म्हणून ह्या जेजू लागीं आमी मागया अर्घां तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षितां तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधां तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगळ भावांनो आनी भयणींनो आमचो देव बाप आमकां सांगत दिवनूच आसा आमचें जिवीत फळादीक तो करन आसा आमचो जेजू ताजो सांगात आमकां दिवन आसा जावं पुरो पवित्र सक्रामेंतान जावं पुरो ताच्या उतरां मुखांतर विविध रुपां मुखांतर ताजो सांगात आनी ताजो आदार आमकां दिवन आसा आनी मगळ भावान आनी भयणींनो आमकां सदांच आदार मेळच्या खातीर आमकां सदांच वाट दाखोवच्या खातीर आमची मनां उजवाडावच्या खातीर आमकां जगतें वेळा वेळाक तें प्रेरण दिवचे खातीर आमकां मजतदार जावन दादलेलो एक जण आसा आनी तो जावन आसा देव आनी तो जावन आसा पवित्र आत्मो तर मगळ बाबान आनी भयणीनो ह्या पवित्र आत्म्यान ह्या आमच्या देवान आमकां हर एकांत सांगात दिवन आमचें जिवीत फळादी करच्याक आमचें जिवीत सुफळ करच्याक आमी मागया आमी सर्वां उबे रावया आनी पवित्र आत्म्यांचें गीत आमी गावया आमचे दोळे आमी धांपया आमचे हात आमी उबारून धरया पवित्र आत्म्यान आमी भरच्या खातीर आमच्या कुटुंबांतल्या संद्यांनी भरच्या खातीर विविध कश्टां आकांतांनी आसलेल्यांनी भरच्या खातीर विविध पिडे शिडेनी आसलेल्यांनी भरच्या खातीर आमच्या प्रयत्नांत ताचो सांगात ताचें प्रेरण आमकां मेळच्या खातीर आमच्या जिवितांत ताचो आदार आमकां मेळच्या खातीर ह्या पवित्र आत्म्याची ससाय मागून हें गीत आमी गावया देण्याच्या पातारा कृपेच्या सागरा देण्याच्या पातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या बोधवेदारा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या बोधवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्या बोधवेदारा सन्वायेन तुझ्या परमानां मोच्या कृपेन परमात्मा दिन तुका सेवा सन्वायेन तुझ्या परमानां मोच्या
ये आत्म्या तू जावन आसाय पदवेदार, तू जावन आसाय सत्यवान, तू जावन आसाय बळ दिवचो. आयच्या दिसा ये आत्म्या आमी तुझे बळ मागून, तुजो आधार मागून, तुजो सांगात मागून हे मागणे तुझ्या समोर आमी दवरता. तू आमचे देवून ये, आमकां हर एकल्यांक तुजो सांगात दिवंके, आमकां हर एकल्यांक तुजो आधार दिवंके. आनी तुझे सवे हे आत्म्या तुझे सवे आमच्या देवा सवे त्रिंदादेच्या तिसऱ्या जाणा सवे आमच्या जिवितांत सगळें साध्य जातलें, सगळें बरें जातलें. आनी आमच्या जिवितांत आमी करचें कितेंय तुज्या सांगातपणांत तें निर्फळ जावचें ना. हे पवित्र आत्म्या आमकां आधार दी, हे पवित्र आत्म्या आमकां सकत दी, हे पवित्र आत्म्या आमकां बळान भर. अर्घां तुका सुम्या जेजू, भगवान तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय तुका सुम्या जेजू, हरसिसां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधनां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवाचें उतर आमी ह्या आराधना वेळार नियाळ करता. आयच्या दिसा आमी आमच्या नियाळाक काडचें उतर आसा सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत आसलेलें तें वाचप. वोळ 29-31. भावांनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें इतलेंच, निश्चित केल्लो वेळ मोठो जायत आयलो. देखून ह्या फुडां बायल आसलेल्यांनी बायल नातलेल्या बरी जिये जाय. रडतेल्यांनी रडा नातलेले बरे, कुशाल करतेल्यांनी कुशाल करी नातलेले बरे. आनी विकतें घेतलेल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातलेल्या बरे जिये जाय. तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतेल्यांनी तांचो उपयोग करी नातलेले बरे जिये जाय. कित्याक ह्या संवसाराचें भायलें स्वरूप नपयस जावन येता. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमी सुमेस्तान बसया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो. एक दीस एका घोवान आपणाच्या बायले लागीं उलोवचेंच सोडलें गे, उलोवचेंच सोडलें. ही बायल कामाक वेतयली, मार्केटीक वेतयली आनी कांयच वत तिचे लागीं सांगनातलो. तुजे फोन आयल्यार रिसीव करिनातलो. बायलेक आकांत जालो, म्हज्या घोवाक कालें जालें गाय. आनी त्या देखून दूर व्हरून फिरगज याजाका लागीं ती गेली. आनी फिरगज याजाक पळय हांव तुमच्या घरा येता उलयता म्हणालो. आनी फाल्यां एका दिसा घरा आयलो उलोवंक. आनी घोवा लागीं विचारलें, कित्याक सायबा बायल लागीं तुवें उलोवचें सोडलां, कालें जालें तुका? तो म्हणा लागलो काय सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत बरयलां, कालें बरयलां, बायल आसलेल्यांनी
बायल नातलेल्या बरें जियेत जाय आनी त्या देखून हांव कितें करना सांग हांव म्हजी बायल नातलेल्या बरें जियेवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाळ भावान आनी भयणीनो आज हें उतर आयकून घरा वचून तशेंच जियोंक सुरू करिनाकात तशेंच जियोंक सुरू करिनाकात त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी देवाचें उतर समजून घेवची गरज देवाचें उतर समजून घेनातल्यार अशेंच जाता अशेंच जाता आतां हें देवाचें उतर आमी कशें समजोवचें सांग पौलुचें उतर कशें आमी अर्थ करून काण घेवचें त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो सांगचें मस्त आसा पूण मोठव्यान हांव सांगता सांग पावलो आमकां सांगता ह्या रितीन आमी जियोवचें म्हळ्यार कितेंय म्हणून तो आमकां सांगता आनी कित्याक आमी अशें जियेत जाय म्हणूनय आमकां सांगता कित्याक आमी जियेत जाय गे म्हळ्यार कित्याक आमी जियेत जाय गे म्हळ्यार ताणें दिवचें कारण आसा तें कितें गे म्हळ्यार ह्या संवसाराचें भायलें स्वरूप नपयस जावन येता नपयस जावन येता सांग पावलो जायत्या विशयांतलें शिकोवन ह्या पत्रांत दिता जावं पुरो काजारा विशयांत जावं पुरो अंकवारांच्या विशयांत हर एका विशयांत तो शिकोवन दिता आनी ती सगळी शिकोवन मोगाळ भावान आनी भयणीनो समजाचें जाल्यार सांग पावलोची ही उतरां आमी समजोवंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांगासर सांग पावलो एक थियोलॉजी दिता देवशास्त्र दिता तें देवशास्त्र कितें गे म्हळ्यार त्या देवशास्त्राक आमी इंग्लिशांत एस्कटॉलॉजी म्हणटा एस्कटॉलॉजी व्हडलो शब्द मतींत दवरा हो शब्द इस्कटॉलॉजी इस्कटॉलॉजी म्हळ्यार कालें एस्कटॉलॉजी म्हळ्यार कालें हें देवशास्त्र कितें आमकां शिकयता गे म्हळ्यार आतांचो काळ अंत्य जावचो तो आतांचो जो कितें काळ आसा पळय तो कितें जाता अंत्य जाता इट इज नॉट परमनंट इट इज नॉट परमनंट इट इज पासिंग अवे आनी नवो काळ आरंभ जाता ही शिकोवणी एस्कटॉलॉजी म्हळ्यार कितें म्हण कळ्ळें मो अंत्यकाळाचें शिकोवण म्हळ्यार हो काळ अखेर जाता नपयस जाता आनी नवो काळ आरंभ जाता आमी दोन एक रिंग काण घेया इमॅजिन करा म्हजे लागी रिंग नात कोणें कंगना दिल्यार हांगासर करून दाखोवयात कोणा दोन कंगना म्हाका मेळटेत जाल्यार आतां दोन रिंगां या दोन कंगना ती इल्लेशें वयल्यान इल्ल्यान तुमी दवरल्यार कितें जाता दोन कंगना मेळटेत गे म्हाका तें तुमकां बरें दिसता तवळ बरें दिसता वडल कणग्याचें म्हूण चिंतलें पूण पावस गिवस आयिल्लो जाल्ल्यान इल्लेशें कश्ट जालें बंगाराचें गे ओके आतां हांगासर कितें आसा दोन कांगणां आसा न्ही गे वो कितें म्हणया गे म्हळ्यार वो आतांचो काळ आनी वो येवचो आसा तो काळ आतां कितें जाता गे म्हळ्यार हें अशें आसा समजलें गे मोदें एक ल्हानशें एक कितें गे हांगासर जालें न्ही गे इल्लोसो जागो आसा आतां सांग पावलो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार आमी क्रिस्तांवांनी हांगा आसचें खंय आसचें हांगा न्ही हांगा या मोदें एक सर्कल जालां पळय थंयसर आमी आसचें समजलें गे तुमकां
कित्याक आमी थंयसर आसचें तो आमकां कितें म्हणटा गे म्हळ्यार तो आमकां कितें म्हळ्यार क्रिस्ता सोवें आसचें म्हळ्यार हांगासर आसचें कित्याक आमच्या बाप्तिस्मांत आमी ह्या संवसाराक मेल्या समजता मग आमच्या बाप्तिस्मा वरवीं ह्या संवसाराक आमी मेल्या आनी आमच्या बाप्तिस्मा वरवीं आमी येवच्या काळाचे ऑलरेडी सांदे जाल्या समजलेंगे सांदे जाल्या आनी त्या देखून क्रिस्ता सोवें आसचें म्हळ्यार तें ह्या संवसाराक आमी मेल्ल्या बरी आसचें आनी येदोळूच ऑलरेडी आमी सर्गीच्या राजाचे सांदे जाल्या तशें आमी जियोवचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी मगळ भावान आनी भयणीनो ती जावन आसा ती शिकोवन आयच्या दिसा आमकां सांग पावलो ह्या मुखांत्र दिता त्या देखून ह्या सारोन वेच्या संवसारांत नास जावन वेच्या संवसारांत आमी कशें जियेचे की म्हळ्यार हो संवसार नास जावन येता म्हळ्यार भाशेनच आमी जियेचे हो संवसार परमनंट म्हळ्यार बरी आमी जियोवचे न्हय आमची आस बदेक आमचो दुडू सदां काल आमच्या सवय रावता म्हळ्यार बरी आमी जियोवचे न्हय ह्या संवसारान सगळें शाश्वत म्हळ्यार बरी आमी जियोवचे न्हय आमी पळयता मगळ भावान आनी भयणीनो जायते फावटी आमी कशें जियेता गे म्हळ्यार हो संवसार परमनंट म्हळ्यार बरी आमी जियेता न्ही गे आमी जियेता त्या देखून सांग पावलो आमकां कितें म्हणटा ह्या अर्थान तो म्हणटा कितें म्हळ्यार गौ आसलेल्यानी बायलेन गौ आसल्यार बायल गौ नातलेल्या बरें जियेचे बायल नातलेल्या बरें जियेचे ह्या संवसारांत आमच्या लागीं कांयच नातलेल्या बरें जियेचे रुदान करतेल्यान रुदान करी नातलेल्या बरें जियेचे कुशाल करतेल्यानी कुशाल काय नातलेल्या बरें जियेचे कशें जियोवचें गे म्हणून उपरांत सांग पावलो आमकां सांगता आमी पळयता हिस्स शिकोवन जेजूय आमकां दिता जर मगळ भावान आनी भयणीनो जुवांची सुवार्ता तुमी काडली जाल्यार 17वा अवस्वर 14 तावन 16वी वळ अशें म्हणटा थंयसर जेजू शिसां विशांत उलोवन अशें म्हणटा बापा लागीं ताणें करचें मागणें थंयसर तो म्हणटा जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच ती संवसाराची न्हय आमी ह्या संवसाराचें म्हळ्यार बरें जियोवचें न्हय म्हणटा ताच्या उपरांत रोमांकारांक बरयल्या पत्रान परत सांग पावल 12वा अवस्वर 2री वळ अशें म्हणटा ह्या संवसाराची साल तुमी आदारिनाकान बदला तुमची मोनां नवीं जावं ह्या संवसाराची साल तुमी आदारची न्हय बदलाक हो संवसार वेता आनी एक संवसार नवी रचना रुपीत जाता म्हणल्यार तें मनांत दवरून ह्या सता वरवीं तुमची मनां नवीं करून तुमी जियेचे म्हणटा तो ताच्या उपरांत जुवांव आपल्या पत्रांत जुवांवचें पयलें पत्र अध्याय 2 आनी वळ 15 अशें म्हणटा ह्या संवसाराक आनी तांतूं आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलानाकांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कित्याक आमी भुलोवंक नजो कित्याक ह्या संवसारांतली म्हळ्यार बरी आमी जियोवंक नजो कित्याक म्हळ्यार कारण इतलेंच हो संवसार नास जाता हो संवसार नपयस जाता त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो आमी कितें करूंक आसा गे म्हळ्यार एक सत आमच्या मतींत दवरूंक आसा हो संवसार एका रितीन उडास्तवरा मतीन दवरा हो संवसार एका रितीन मोर्नांच्या अक्लासांत आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कसो एक मनीस मोर्नाक कुशी मोर्नाक लागीं जाल्लो मोर्नाच्या अक्लास काडटा न्ही गे
मरण लागीं आयल्या म्हणटा आसतना तो अक्लास काडटा थोडे फावटी आमी पळयता एक्सिडंटाच्यो तुमी विडियोज आनी कितें पळयल्यात जाल्यार थोडे जाण रेकॉर्ड करून सोशल मिडियांत घालतात तें कितलें सारकें कितलें सूख म्हणून म्हाका कळीत ना पूण थोडे फावटी आमी पळयता तांणी मातशी बोब त्या मरणांच्या तणीर आसलेल्यानी न्ही गे मरण लागीं आसतना तशें म्हणटा आसतना हो संवसारी असल्यास मरणाच्या अक्लासांत आसा मरणाच्या तणीर तो आसा अशें आमी लेखूंक जाय आनी त्या देखून आमी हर एक संगत ह्या ग्लासा मुखांतर पळोवंक जाय आमी ग्लास घालता खंयच्या ग्लासा मुखांतर आमी हर एक संगती पळोवंक जाय संसार हो नाश जाता म्हणलो ग्लास आमच्या दोळ्यांत सदांच आमी घालन त्या ग्लासा मुखांतर जावं पुरो गो बायलांचो संबंद जावं पुरो मरण पावलेल्या आमच्या सांद्या लागचो आमचो संबंद जावं पुरो ह्या संवसारांत आमी डील करचें तें सगळें आमी आमची कुशालकाय आमी मातशें गम्मतां ह्या लेन्सा थ्रू ह्या ग्लासांतल्यान आमी पळोवंक जाय म्हणून हांगासर सांत पावल आमकां सांगता त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो हांगासर एक सवाल आमकां उपजाता तें सवाल कितें गे म्हळ्यार कित्या खातीर काजार जाल्ल्यानी बायल्या गौ नातलेल्या बरी जियेत जाय ताका अर्थ आसा गे ताचो अर्थ कितें आमी वडोल सांगलेल्या प्रमाणे उलयनासतना उंचें तें गे तें न्ही आतां आमी बिजनस करना आसां कित्याक म्हजे लागीं कांयच नातलेल्या बरी हांवें जियेत जाय ह्या संवसाराक आनी म्हाका कांयच संबंद नातलेल्या बरी हांवें कित्याक जियेत जाय कुशलकाय करच्यांत संतोष पावच्यांत कितें सूख आसा आमी बर्थडे करता हर एका संदर्भार आमी संतोष पावता तातूंत कितें सूख आसा व्हॉट्स रॉंग इन इट हीं सवालां सहज जावन येतात त्या देखून आमकां एक बगोवंक पुरो हांगासर सांत पावलो इल्लोसो हार्श म्हणून आमकां भक्ता जावंक पुरो इल्लो कठीण रितीन तो उलयता म्हळ्यार बरें आमकां बगोवंक पुरो कठीण न्हय म्हाका भावान भयणीनो हार्श म्हणून आमकां लेखूंक जायना बदलाक तो आमकां रियालिटी ती एक्सेप्ट करूंक हकीकत म्हणटा आमी सत गजाल मीज गजाल ती आमी स्वीकार करूंक तो आमकां आपयता पळया ह्या संवसारांतले कितली सोबीत एक संगत जावं दी कितली सोबीत कितली अपुरबायची कितली आकर्षक संगत जावं दी ती कितें जाता वेता न्ही गे ती वेता ती पाशार जावन येता ताचे उपरांत आमी पळयता काजाराचें बरेंपण सयत आतां काजाराचें बरेंपण म्हणलें आसा काजारांत एकामेकाक सांगात मेळटा आनी कितें एकामेकाचें बर्डन उणें जाता तें सगळें तें केदोळ वरेग मरणा वरेग मात न्ही गे मरणा वरेग मरता आसतना काजाराचो सल्लो एंड अखेर जालो नॉट परमनंट त्या देखून थोड्या फुडें कितें जाता गे म्हळ्यार गोवान बायलेच्या मरणाक आजार आसचे पडटा या बायल्यान गोवाच्या मरणाक आजार आसचे पडटा वय गे न्हय कांय थोड्या संगतींनी जावं पुरो एक्सिडेंट जालें आनी कितें जालें दोगांय ओट्टूक मरचे संदर्भ येतात पूण ते रेर केसीस पूण सडावच जावन त्या देखून काजार जाता नंतर आमी सायन घालता आसतना आमी हाकाय सायन घालता तें कितें म्हळ्यार एकत हांव तुज्या मरणाक आजार जाता जर तूं म्हज्या मरणाक आजार जाताय म्हणून तेंय आसा इट इज इन्क्लुडेड दॅट इज द रियालिटी आनी ती रियालिटी काण घेवन तुजो संबंध तुवें पळयचे तुजो संबंध पळयचे तुजो घोव परमनंट न्हय ह्या घोवाक ताची बायल परमनंट न्हय
संबंध जाल्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो संबंध जावं पुरो आवय बापायन तांच्या भुरग्यां लागीं असो संबंध आमी अशें म्हणयत एक आवय बापय आपल्या भुरग्याक जिविताचें देणें दिता आसतना त्या जिविताच्या देण्या सांगात मरणाचें देणें दिता मरणाचें देणें दिता कित्याक जल्माक आयिल्लो तुजो भुरगो कितलो कोंडट असो जावं दे कितलो बरो जावं दे कितलो हुशार जावं दे कितलो जिनियस जावं दे कितलो स्मार्ट जावं दे तो मरता एक दीस तो मरता ताच्या मरणान तुमी आजार आसात या ना ते दुसरी गजाल तडपटे आमी पळयता न्ही गे तडपटे आमी पळयता आवय बापायच्या मुखार भुरगीं मन पडतात ल्हान ल्हान भुरगीं मरतात पळया आवय बापाय भुरग्यांक जल्म दिता आसतना त्या जिविताच्या देण्या सोमें मरणाचें देणें दितात दॅट इज द रियालिटी इट इज ए हार्श रियालिटी कठीण संगत ती सत तें त्या देखून ही सत आमी एक्सेप्ट करीचे ह्या संवसारांतल्यान जाल्यार खंयची संगत परमनंट म्हणून खंयची ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो तुज्या लागीं दुडू आसा जाल्यार फाल्यां तो दुडू कितें जाता काल जाता म्हणून नीदर यू नो नॉर आय नो पर एक हांवें एडवर्टायजमेंट पळयलें एकल्याक कितें लंग्स कॅन्सर आयिल्लें ताका कितले 25 lakhs जायचे आसले पूण बऱ्या मनाच्या मनशांनी थोड्याच वरां भितर दिले पळया देव आमचे कुमकेक येता त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो हांगासर साम पावल आमकां म्हणटात तें कितें म्हळ्यार ही रियालिटी आमी एक्सेप्ट करन आमी कशें जियेचे म्हळ्यार आमी कोणाय की लेखावर तें एटॅच जावन जावं घोव नातलेल्या बरी बायल नातलेल्या बरी म्हाका ह्या संवसाराक संबंध नातलेल्या बरी जियोवचें म्हळ्यार हांवें एटॅच जावन हांवें जियोवचें न्हय हांवें डिटॅच जावन हांवें जियोवचें आनी असलें जिवीत आमचें करून घेवंक आसा हांगासर आसलेल्यांनी असल्या डिटॅचमेंटांत तांणी जियोवंक आसा डिटॅचमेंट एटॅचमेंट न्हय हे मोगाळ भावान आनी भयणीनो गरजेचें चड लेखावर तें एटॅचमेंट साम पावलोच्या लेखार तें राज जावन नातलेलें तें अर्थ नातलेलें कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी पळयता जर फेविक्विक तुमी पळयला न्ही गे फेविक्विक 2 बोटांक लागलो जाल्यार तुका तें काडूंक बारीक कश्ट जातात न्ही गे व्हेरी डिफिकल्ट त्या देखून हें चिंताप नासतना हो संवसार परमनंट हो संवसार आखेर जायना म्हणलें चिंताप आमचें कन्न काण घेता आसतना आमी मनशांक जावं पुरो वस्तूंक जावं पुरो एटॅच जावन रावल्यार कितें जाता पळया कितें जाता जर तुमचो कोणगी सोरलो जर तुमचें आस्त बदीक होगडायलें जर तुमचें भांगार सोरोन गेलें भायर पडलें कितेंय जालें कितें जाता तुमी इतले एटॅच जावन आसल्यात गे तुमकां रियलिटी कोत्तो ना तेंत सर्वस म्हणून लेखतात तुमी आनी तुमचें जिवीत देदेस्पराचें जाता तुमकां त्या संगतींतावन भायर काडूंक कसो फेविक्विक गेल्ल्या बरीं आसतात तुमचें जिवीत आनी तांकां फेविक्विक जर मोगाळ भावान आनी भयणीनो पळया जर ही रियालिटी आमी एक्सेप्ट कर आमी जियेता जाल्यार आमच्या जिवितान कितेंय सोडून घडटा आसतना पळया तें एक्सेप्ट करूंक तुका साध्य जाता तें दूख तुका स्विकार करूंक साध्य जाता एक मौन जावं पुरो आनी कितें होगडायलें जावं पुरो तुका तें स्विकार करूंक साध्य जाता एक्सेप्टन्स कित्याक तूं रियालिटीन जियेताय तें कितें म्हळ्यार सगळें वेता आनी आमी अनेक संवसारा खातीर आमी आसा त्या देखून मोगाळ भावानो आनी भयणीनो असल्या चिंतपार आमी जियोंक जाय आमी जियोंक जाय
दुसरी गजाल आमच्या मतींत आमी दवरूंक सांपावल आमकां आपयता हें सत आमच्या मतींत दवरी जाय ह्या संवसारांत आसलेलो खंयचोय व्यक्ती खंयची संगत तुका संपूर्ण शाश्वत सुख या तृप्ती दिवंक शकना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हें सत आमी मतींत दवरी जाय त्या देखून तूं कितलो ग्रेस जाल्यार हे पळया तुवें एक सवाल विचारत आर दे सॅटिस्फायड गे म्हणून नो दे विल नॉट गेट सॅटिस्फॅक्शन कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भवन बीन ह्यो सगळ्यो वस्तू त्यो तांचो शेवट खंय आसा गे म्हळ्यार तुजे थंय ना तांणी तांचो शेवट जडजो रचणारा थंय आनी त्या देखून ह्यो खंयच्योय संगती तुका फुल सॅटिस्फाय करूंक सकनांत आनी हें सॅटिस्फॅक्शन कित्याक ना तुम्ही चिंतात गे अंबानी लागीं तुम्ही विचारल्यार अंबानी आर यू सॅटिस्फायड गे म्हणून विचारल्यार विल यू से येस आय एम सॅटिस्फायड विल यू से या तो सांगात गे आर यू तुका कंटेंटमेंट आसा म्हणून विचारल्यार तो सांगात गे येस आय एम म्हाका कंटेंटमेंट आसा म्हणून आय डोंट बिलीव कित्याक मोगाळ भवन बिनिनो ह्या संवसारांतल्या संगतींतल्यान आमकां तें कंटेंटमेंट या तें सॅटिस्फॅक्शन मेळना कित्याक ह्या मुखांतर एक संदेश ह्यो वस्तू दितात तें कितें म्हळ्यार तूं ह्या संवसारांत आसो ह्या वस्तू खातीर ह्या मनशां खातीर न्हय बदलाक तुवें आसचें त्या देवा खातीर तुका संपूर्ण कंटेंटमेंट मेळचें केदळा त्या सर्गेच्या राजान त्या देवा सोवें आनी त्या खातीर आमी पळयता ती आपुरबायचीं उतरां हें म्हजें काळी सोमिया तुवें तुजे खातीर रचलाय ना विशेव ताका बगार तुजे बगार ताका ना विशेव हे म्हजें काळी सोमिया तुवें तुजे खातीर रचलाय ना विशेव ताका सोम्या तुजे बगार वय मोगाळ भवन बिनिनो ताचे बगार विशेव आमकां ना त्या देखून घोव नातलेल्या बरें संवसारा संबंद नातलेल्या बरें जियोवचें म्हळ्यार अशें ह्या डिटॅचमेंटान आमी जियोवचें आमचें मन आमी थंयसर जियोवचें हें कित्याक हें सगळें वस्तू जावं पुरो मनशां जावं पुरो आमकां सॅटिस्फाय करूंक सकनात आमकां विशेव दिवंक सकनात कित्याक म्हळ्यार ह्यो सगळ्यो वस्तू त्या देवाक थंय मात्र शेवट जोडटात आमी संपूर्ण विशेव आपणावचो त्या देवाक थंय आनी त्या देखून असल्या ग्लासार ह्यो संगती पळोवंक संबंद पळोवंक आमकां सांपावल आपयता अखेर करच्या फुडें इग्नेशियस ऑफ लोयोलान सांगचीं उतरां तुमच्या समोर हांव दवरतां इग्नेशियस ऑफ लोयोला तो म्हणटा मनशाक देवान स्तुती दिवच्याक मान दिवच्याक ताची सेवा करच्याक रचलां तें वास्तवरीचें ह्या संवसारा खातीर आमकां रचलें न्हय संवसारा खातीर रचलें न्हय ताच्या मुखांतर ताचो आत्म बचाव करच्याक देवाक स्तुती जावन ताका मान दिवन ताची सेवा करून आमचो आत्म बचाव करच्याक आमकां रचलां हेर संगती रचल्यात वो उद्देश जारेक हाडच्या खातीर ह्यो संगती पोर आमकां दिल्यात कित्याक म्हळ्यार त्या संगती मुखांतर आमी वो उद्देश जारी करच्याक कसलो उद्देश जारी करच्याक आमच्या सल्वासावाचो उद्देश जारी करच्याक त्या देखून कितल्या मापान हें उडासो वरा हें भोव गरजेचें कितल्या मापान ह्यो संवसारी संगती जावं पुरो संवसारी मनशां जावं पुरो तुका सल्वासांव जोडोवंक उपकाराक पडटात उडासो वरा उपकाराक पडटात तितून वरेक ताचो उपयोग कर समजलें गे
जर यो संगते मगाळ भावान आनी भयणीनो सर्गेंचे राज आपणाव तुजें सलवासांव जोडून तुका अडखळ दितात त्या वेळार तांचो तूं रिजेक्ट कर, त्यो पयस कर, त्यो पयस कर. त्या देखून मगाळ भावानो आनी भयणीनो असलें चिंताप घेवन आमी जियोंक सांग पावल आमकां आपयता. आमचे पयलीं विंसोवन मगाळ भावान आनी भयणीनो नहीं जावं पुरो भलायकी, नहीं जावं पुरो पयशे, नहीं जावं पुरो मनशां, नहीं जावं पुरो म्हजो घोव, नहीं जावं पुरो म्हजें भुरगीं. आमचे पयलीं विंसोवन ती न्हय, पयलीं विंसोवन आमची देवाची, सर्गींच्या राजाची. त्या देखून पयलें तूं विंसताना तें विंसता आसतना तुका तुजो संबंध तुवें कशें जियेचें, कशें दवरेचें तशें दवरूंक तुका साध्य जाता. तूं गरजेच्या चड एटॅच जावन रावनाय, तूं डिटॅच जावन रावताय. तूं ह्या संवसाराचो जावन रावनाय, बदलाक ह्या संवसाराक मेल्ल्या बरें आनी येदोळस त्या सर्गेंच्या राजाचो सांदो जाल्ल्या बरें तूं ह्या संवसारांत जियेताय. आनी तसलें जिवीत मगाळ भावना भयणीनो आमी क्रिस्तांवांनी जियोंक आसा आनी असल्या जिविताक सांपावल आमकां आपयता. तर मगाळ भावान आनी भयणीनो हें सत आमच्या मतीन कसोंक असलें जिवीत आमचें करूंक तसो देव आमकां ताची कृपा ताचो आदार दिवंक दी म्हणून आमी मागया. आमी सुमेस्तां उबे रावया. एक घडीभर परत आमच्या देवा समोर आमचे गरजो, आमची मागणी, आमचे इरादे आमी दवरया. ताचे सगळें सगळें साध्य जाता, ताचे सगळें सगळें सफल जाता ताच्या बेसावा मुखांत, ताच्या आशिर्वादा मुखांत. ताणें आमकां सदांच सांगात दिवच्याक, कश्टान नश्टान पिडेंत आसलेल्यांक ताणें सांगात दिवच्याक आमी मागया. आनी सगळें आमच्या जिवितांत साध्य करूंक आदार दिवचो, सगळें सफळ करचो ताचो आशिर्वाद जोडूंक आमी दिबेर पडया. गव्यांक गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.